माय मोगाचो योकार तुमच्या सगळ्यांक येल्लेसान वांटो घेवच्याक. तुमची काळजां तुमी सदांच जेजूचेर दवरून ताणें तुमची काळजां तुमचें जिवीत पवित्र आत्म्याचे प्रेरणांत चलयिल्लें आसा. पूण ह्या दिसांनी आमी ताचो पवित्र आत्मो देंवच्याक मागता, कित्याक तो आमकां सांगता की हांव तुमकां म्हजो आत्मो दितलो म्हणून. बाप ताका शारो तरी तुमचे सगळी पाठयतलो म्हणून. तर ही सगळी तुमची देसां आसा ती मनांत दवरात आनी ह्या मिसाची जे कितें ती देसां आसा ती मनांत दवरून आमी आतां भक्तीपणी ह्या मिसान वांटो घेवया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळें आसूं. तुमचे सवे आसूं. भयणान भावनो, जेन्ना आमचेर जेजूक लागून संकश्ट येतात, जेजूचो आमी पाटलाव करता म्हणून आमकां दुसरी भायरां येतात, तेन्ना आमी कशे भशेन वागता? आमी आनंदान जिवंक शकता, पूण तशे भशेन आमी जिवंक ना न्हय. कितें तरी सारकें ना. तर आमचें जें पातक आसा, आमी जेन्ना असले संकश्ट आयले म्हणटच जेजू सोरशीं तें दवरूंक ना आनी जेजूची गोठाय आमकां घेवंक ना. ताका लागून आमी देवाचे मोगसाणें मागया. सर्पुदिदाद देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. मागुया. भोव काकूळट सरा देवा, पास्काचो गूट समरूंब आमकां मेळ्ळां तें नवें जिवीत सांबाळूंक आनी वाडोवंक तुज्या आज्ञाच्या मार्गार आमकां थीर करून दवर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता शासनाच्या शासनान. आमेन. देवाची उतर आतां आमी आयकुया. दोन दूताच्या इतिहासा वेले वाचप. त्रोआसांत कारवार बसून आमी नीट समुद्रईसेक गेल्या आनी दुसऱ्या दिसा नेआपोली आनी हांगां आमी फिलिपीक पावल्या. हे मेसिडोनिया प्रांताचें मुखेल शार आनी रोमकारांचो एक जमो थंय रावतालो. ह्या शारांत थोडे दीस रावल्या उपरांत सोनवारा दिसा आमी त्या शारा भायर नदीशी गेल्या, कित्याक ही मागणी करची सुवात म्हूण आमी आयकल्लें. आमी थंय बसल्या आनी जमातीक आयिल्ल्या बायलां कडेन उलोवंक लागल्या. आमकां आयकतल्या मदें तियातिरा नगरांतली लिदिया नांवाची एक बायल आसली. ती देवाची खरी भक्ती, जांबल्या रंगाच्या लुगटांचो ती धंदो करी. पावलू सांगतालो तें आयकून सोम्यान तिचें काळीज उगडलें. तिका आनी तिच्या कुटुंबाक पवित्र स्नान दिल्या उपरांत तिणें आमचे लागीं अशें मागलें, हांव खरें कोणी
सोम्याचे विस्वास देवता म्हूण तुमी मानून घेतला जाल्यार आमगेर रावूंक येयात आनी आमी येवंकूच जाय म्हूण तिणें नेट केलो. देवाचे उतर हें देवाचे व्हड उपकार. आमचो जागोप जावनी. सर्वेस्परान आपले पोरजेचो मोग केलो म्हणया सर्वेस्परान आपले पोरजेचो मोग केलो. सर्वेस्पराक नवें गीत रचून गायात. भक्तांचे सोबेन गोणगोणान ताचे किर्तन गायात. तो आपलो वचनार म्हूण इस्रायलाक संतोश भोगली. तो आपलो राजा म्हूण सियोनाच्यो पुतो धुवो आनंदान उल्हासूं. जबाब सर्वेस्परान आपले पोरजेचो मोग केलो. नाच खेळ करून ताचे नांवाची स्तुती करून घुमटां आनी सितारां ताचे मुखार वाजोवन. कित्याक सर्वेस्परान आपले पोरजेचो मोग केलो. दुबल्या धाकट्यांक ताणें सोडवून जोडून दिली. जबाब सर्वेस्परान आपले पोरजेचो मोग केलो. आपणाक मेलोल्या जोयतान भोग सोमतच बरीत जावं आनी खुशालकायेन उल्हास सोडून देवा मुखार सोडपटून ताची स्तुती करून ताच्या ओंठाचेर आसूं देवाची वाखाणणी. हातून ताचे भक्तांक मेळटा सूख आनी व्हडवीक. जबाब सर्वेस्परान आपले पोरजेचो मोग केलो. उपकार. बापासून निपजता तो स्वतसाचो आत्मो येतलो तेन्ना तो म्हजे विशीं साक्षी दितलो आनी तुमी म्हजे साक्षी जातल्यान. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवामा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिष्यांक म्हणलें, जाका हांव बापाक कडसून तुमचे सोशी पाठयतलो तो शारोती म्हणजे बापासून निपजवता तो स्वताचो आत्मो येतलो तेन्ना तो म्हजे विशीं साक्षी दितलो आनी सुरवातेक थाम तुमी म्हजे सांगाती आसात देखून तुमी म्हजे साक्षी जातल्या. तुमचो भावार्थ आलोन जावंक हें हांवें तुमकां सांगलां. ते तुमकां देवस्थानांतले भायर आयतले. खरें म्हणल्यार असलो वेळ पावत आयलो की जो कोण तुमकां जिवेशी मागता तो आपूण देवाची भक्ती करता म्हूण समजतलो आनी ताणें बापाक आनी म्हाकाय ओळखूंक ना देखून ते अशें करतले. तांचो वेळ पावतोच हांवें तुमकां ह्यो वस्तू सांगलेल्यो म्हूण तुमकां उगडास जावंक हांवें ते तुमकां सांगल्यात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणली तुका क्रिस्ता. आमचो भावार्थ आलोना जावंक जेजू आमकां ह्या आपल्या वाचपान उतरान सांगता की तो आमकां शारोती पाठयतलो. शारोती आयलो म्हणटच तो जेजूक साक्षी दितलो. आनी तो कितें म्हणटा थंयसर
तुम्ही म्हजे बरोबर असलेल्याक देखून तुम्ही साक्षी दितल्या. आतां पळयात, दोन पावंड्याचेर आमकां ही समजणी कळून येता. ते भायल्यान पळयताले तुमी सगळे जेजूचें जिवीत कशें आसलेलें तें भायल्यान पळयताले, पूण जेजू तांकां भितरल्यो वस्तू सांगतालो, पूण सगळ्यो कांय तांकां समजोंक जायना. ताका लागून ह्यो भितरल्यो वस्तू सांगच्याक तो बापाक कडसून हो शारुती पाठयतलो आनी तो भितरलें सगळें तांकां आठवण करून दितलो आनी हे परी तांची साक्षी पूर्ण जातली. कित्याक लागून जाय? कित्याक जेजूचो पाट लाव करता तर जाल्यार तांकां दुमाळो दितलेच. आनी तो म्हणटा तुमकां देवस्थान ते भायर आयतले दुमाळो दितले, पूण तेन्ना तुमी हें सगळें मनाक दवरा. कित्याक लागून? पयले सुवातेर ताणें म्हाका वळखोंक ना, बापाक वळखोंक ना, म्हणून त्या भशेन तुमकां हें तेच करतले. आनी अशें जालें म्हणटच हो उगडास दवरात, भिये नाकात. तुमी कितें म्हणूंक जाय, कितें करूंक जाय तें बापायचो आत्मो तुमकां सांगतलो आनी ते भाशेन केलें म्हणटच तुमी एकदम खुशाल आनी आनंद भरीत जातले. आयज आमी पयले वाचपान कितें पळयता? पावलू म्हणून तूं त्रोआसाखान सामोत्रात साक वता आनी तिचोरच्यान मागीर फिलिपीक वता. फिलीप थिचोर आसलेले एका गांवांत तो म्हणून तूं दर्या नदीशी वता आनी त्या लोकां बरोबर उलयता. कित्याक थिचोर तांची जमा जातली, जेजू विशीं ते भितर उलयताले. भितर शारांत जायनासलेले, भायर तिचो ती तियात्रेची एक बायल लिबिया म्हणून आसलेली. ती एक देवाची भोक्ती नासलेली, देवाक ती वळखताली, पूण आतां जेजू तिचे काळी सुट्टें करता आनी पावल तिका सांगता पळय इतलेंय ती मानून घेता आनी जेजूचो पाट लाव करता. ही भोक्ती देवा सरशी आसलेली ती आतां ती जेजू सरशी धरता आनी जेजूचो पाट लाव करूंक लागता. आनी तांकां म्हणटा आमगेर या. तुमी तर स्वत मानतात की हांवें हो भाव खरोच जेजू तर धरला जाल्यार तुमी आमगेर येवपूच जाय. म्हणटच ते वेतात आनी पळयतात कशे भाशेन ही अस्तोरी, तिचो कुटूंब देवचपणी आपलें जिवीत सांगता. काम करतना सगळें देवा सगळें करतात आनी काम जालें म्हणटच देवाक कारणां दितात. हांव जाणा की आमी सगळीं जाणां तेच भाशेन आमचें जिवीत सारूंक खूब प्रयत्न करता आनी आमी तातूंत वदीक आनी वदीक बरीं जालेलीं आसा. पूण वदीक बरीं जावच्याक जेन्ना देंवचार म्हणून तूं आमकां नाडटा, हेणी तेणें वखता, कितेंचें कितें आमचेर घालता, तेन्ना आमी घोट रावंक जाय. दुमाळो दितलो म्हणटात न्हू, जी कोण जेजूचो पाट लाव करता तांकां तरेतरेचे दुमाळे आसता. आतां थोड्या देशांनी फुड्यान जी कोण क्रिस्तांचो पाट लाव करता आनी बाकीची दुसऱ्या धर्माची आसा ती तांकां खूब पिडा पयता. ह्या दिसांनी कोविडाक लागून जे कोण कैदी आसलेले, कैदेचे पळय ते प्रिजन आसलेले, तांकां सगळ्या कैद्यांक भायर धाडटात, पूण क्रिस्तांवांकूच भितर दवरतात आनी तांकां इतलो दुमाळो दितात. आनी हे दुमाळो दिता आसतना ते मागणेंत रावतात आनी आमी तांचे पासून मागूंक जाय. तेरेजा धाकटी अशें म्हणटाली, हांव सगळ्यो म्हज्यो कोरण्यो जेजूक ओपून दिता दुसऱ्यांच्या सालबसांवा पासून. आमी तेच भशेन करुया. जें आमी करता, उलयता, चलता, भोंवता, सगळें करता आसतना जेजूक एकवटान करुया. कित्याक पासून? आमचे पासून न्हय, पूण दुसऱ्यांच्या फायद्या पासून. तांकां जेजूचो मोग, जेजूची घोटाय मेळच्या त्या त्या वेळार तांकां ते संकश्टान पडले म्हणटच आमचे जर मागणेची तांकां घोटाय आसत जाल्यार ते अदीक फुडें घालतले. ही भाशेन आमी आमचेच पासून जिवनचें न्हय, आमी आतां जेजू सगळें आसा आनी सगळीं जाणांकी जेजू सगळें आसा. जांकां कितें तरी वायट घडटा तांकां पर्यंत आमी मदत करूंक जाय. आनी मदत ही भाशेन केली म्हणटच आमकां खूब संतोश आनी दादूसकाय मेळटली. तर सगळीं जाणां आमचे हात अशें उठून धरया, दोळे बंद करुया आनी प्रत्येक सुस्कारान
जेजू आमची कुडींत मनांत ओतम्यान भरून येता. सगळे आमचे स्नेह आसा तितले जेजू शीं आसा. जेजूचे तें दर्या सुस्कार भायर सोडटना आनी हे परी आमी तातूंतली स्वतंत्र जातल्या. कित्याक जेजू तें सगळें आमचें सोचणें काडून आमकां नितळ निर्मळ करता आनी आपलें जिवीत जें ताचे आमचे भितर आसा तें अदीक उजवाडाक हाडटा. आनी ताच्या उजवाडान आमी सगळे तो पळयता ते भाशेन पळोवंक लागतल्या. तो उलयता ते भाशेन आमी उलोवंक लागतल्या. तो करता पळय ते भाशेन आमी करूंक लागतल्या. ही कृपा आमकां मेळिल्ली आसा. जेजूक आमी चिंतून रावया. कित्याक तो बापाक एकवटून आसा आनी ते दोगूय जाण पवित्र आत्मो आमचे सोदचीन धाडटा. आनी हे परी बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो आमचे सगळें आसा. तरी हे गोठायेन आमचें जिवीत सारूंक लागल्या. सोरपुरुदरा आनी काकुळीत सरा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रुमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाव कश्टतले बसत तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती कोणवाळेन आयकून घे. यावचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणाक हाल घेवंक ही पिडेक लागून दगदगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सोरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विज्ञानाक एक गुंडायक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडून आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक गरजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारून तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्त आमच्या सुन्या वरवीं आमेन. भेटवणी वरवीं आमचें जिवीत आतां सगळें जेजूक भेटवया. मोचे आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोडफुदिदार देवा बापाक मानता तुसरी जामून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी अखे पवित्र सभेच्या आदावांक सर्वेस्पर मानून घेवंक. बापा, सगळ्या देण्याच्या दातारा तुवें खुशाल केल्ली तुजी पवित्र सभा उपकारी काळजान तुका इंजेणी ओंपता. आनी जशें इतलो व्हड संतोश भोगूंक संवसारांतूच तुवें तिका फावो केलें, तशेंच सगळीचो तो उचारो तो अप्रुमीत संतोश आपणाक फाव कर म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचें सगळें आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक निर्वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वकाली आमी तुका वाखाणूंक फाव हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजी मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडल्या दोगांच्यान करची. कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बळी. सासणाच्या जिविताक जल्मल्लीं उजवाडाची भुरगीं ताणें आमकां केली आनी बावार्थें उगडलीं दारां सर्गींचीं. आमा फात्यान ताच्या मोरणान
मरणांतली सोडून फावो जाता आनी ताचे पुनर्जीवणपणान सगल्यांक नवें जिवीत उपजवता. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गीचे सोर दलभार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. बाबा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झोर तुज्या पवित्रत्यान धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन गोश्ट मरोन सुसुकपाच्या आदी जेजून उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तूं मोडलो. तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान वाचलो बापा ही आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस घेयात आनी आमतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी साश्मीक परोराचें रगत. पातकांचे बोगसणे मेळच्यात तुमचे पासत आनी सुमेस तुमच्या पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. तुझ्या खुर्सार आणि पुनर्जीवनपणावरवी तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उडा आनी सोडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवणपणाचो भरवासो जल्मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें परचडीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. भयणीनान भावनो, कितलींचशीं आमची भाव भयणी आख्ख्या संवसाराक मेलिल्लीं आसा. आमची घरचीं थोडीं मेलिल्लीं आसा. तांची सगळ्यांची आठवण करूया. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हणून मागता. आंखवार मारये देवाची माये सांगाती तुजे पती भाग्यवन जुजे भाग्यवन दोन दूत आनी चोर काडून तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर भाग्यवन फ्रांसीस शेवेरा बरोबर भाग्यवन जुजे वाजा बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोवपी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वदार बापा सर्व वंदन आनी वैभव तुका
सासणाच्या सासणांक आमेन. जेजूचे मागणे आमचे सगळे म्हणलें जाता, कित्याक तो आमचे सगळ्यांची येता आनी ताचो पवित्र आत्मा आमचे सगळें आसा म्हणटच खरेपणी तो सगळें आमकां जेजूचें जिवीत उगडापें करतलो. जेजू कशे भाशेन आमचें सगळें वावरूंक सोदता तें सगळें शिकयतलो. पूण जी आमची इंतेसां आसा ती तो शांती पावयतलो. सगळीं जाणां जेजूच्या काळजांत एकवटून आतां आमी बरोबर म्हणया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता, तशीच आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोवस्काय आमकां दी. सर्वीच्या सुखाक आनी आमच्या सुगोंड जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवचें नोतरेकता. तर आमकां तुजें उदार काकुतीन सर्व पापकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें आनी आतां आमकां घरा आसलेल्यांक तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजी खुशी प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुम्यांची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकांक दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा. शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमी आत्मीकपणी शेवूंक आतां हे मागणें म्हणया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांक शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटा. तुजे सोरशिल्लो कदींच कोडसरूंक म्हाका निर्मू नाका. आमेन. म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजी काळी सगळें म्हजें दितलें तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां कित्याक तें सगळें तुजें. तुजे खुशे प्रमाणे ताचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन.
भोव मोगाळ बापा, तुजे भुरग्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. पास्काचे संभ्रमणे तुज्या सासणीक मोगाच्या गुटां वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान भरल्याय. तर आमकां पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूच्या कुडी रोगतान दिसान दीस पसून अविनाशी पुनर्जीवनपणांत आत्म्या कुडी सयत जेजू बरोबर मोहिमेवंत कर. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. भयणीनो भावनो, सदांच तुमी ह्या मिसान वांटो घेतल्यान हांव देव बरें करूं म्हणटा. देवाचो आशिर्वाद तुमचे सदांच आसा. आनी साहेब, गोंयचो साहेब आमचे पासत मागता. आतां ह्यो आशिर्वाद घेवन अदीक आनी अदीक तुमचे गोठायन बरोवन घाला. सर्वेस्पोर तुमचे सगळें आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्वप्रदाता देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भोव भाग्यवंत आंकवार मारीक फ्रांसीस पाप साहेबाचे मागणें. तुजे राखणे खाल आमी आसरो घेता देवाचे भाग्यवंत माये. आतांचे गंभीर परिस्थितीन जेन्ना आख्खो संवसार संकश्टाक आनी आकांताक सांपडला, आमी तुज्या गोपांत उडून येता देवाचे आनी आमचे माये, आनी तुजे राखणे खाल आसरो सोदता. कोरोना व्हायरस पेस्ट पिडे वेळार तुजी काकणुचार नदर आमचेर घाल. भोव भाग्यवंत आंकवार मारये. दुखी जाल्ल्यांक आनी आपल्या मोगाच्या मेल्ल्या खातीर रुदोन करतल्यांक भोव करून फावो ते परी मातयेक लावन घडोवंक ना तसल्या मेल्ल्यांक खातीर रडटल्यांक तुजी पुजवण दी. आपल्या मोगाच्या पिडेस्तांचो हुस्को करतल्यांक लागीं राव. तेच परी हे पिडेची प्रसरणी वाटोवचे खातीर जाका आपल्या पिडेस्तां लागीं रावंक घडोना तांकां तुजी गोठाय दी. इकॉनॉमीचेर आनी नोकरेचेर परिणाम जातलो त्या दुबावा फुडारा विशीं हुस्को काडटात तांकां बोरवाशान बोर. देवाचे आनी आमचे माये, हें व्हड संकश्ट संपोवंक आनी बोरवासो आनी शांती नव्यान उदेवंक देवा आमच्या काकुतीच्या बापा लागीं माग. पिडेक पडलेल्यांच्या आनी मरून गेल्ल्यांच्या कुटुंबांक उजवण मेळोवंक आनी तांची काळजां विस्वासान आनी खात्रेन भरूंक खाना गांवांत तुवें मागलोलें ते परी तुज्या दैवीक पुता लागीं माग. दुसऱ्यांक साल्वार करूंक आपलें जिवीत रिस्कार घालतात त्या दोतोरांक, नर्सींक, भलायके खात्यांतल्या वावराड्यांक आनी आपखुशेन वावुरतल्यांक राख आनी सांबाळ. तांच्या महान वावराक तेंको दी आनी तांकां बोड उदारपण आनी बरी भलायकी फावो कर. दीस आनी रात विदेस्तांची सेवा करतल्यांक आनी गवळीक हुस्क्यान आनी शुभवर्तमान विस्वाशी रावन सगळ्यांक आदार आनी सहकार दिवंक वावुरतल्या याज्ञिकांक तूं लागीं राव. भाग्यवंत आंकवारी, हे पिडेचेर जैत व्हरूंक विज्ञानीक मोळार वार करतल्या भावा भयणींनी तांची मनां उजवाडाय आनी एक गुणदायक वखद तयार करूंक तांकां आदार दी. राष्ट्रीय फुडाऱ्यांनी जिविताच्यो मुलाव्यो गरजो शांती पावोवंक आदार जाय आसलोल्यांक जाणवायेन, हुस्क्यान आनी उदारपणान मोजत दिवंक शिकोर आनी लांब नदरेन आनी एकचाराच्या मनान समाजीक आनी आर्थीक प्रश्न सुटावे करून ते वावर. भोव भाग्यवंत मारये, झुजाची हातयारां तयार करूंक आनी राशीक मारूंक दुडू खर्चूंचे स्वातेर फुडाराक कसली व्हड संकश्टां वाटावचे खातीर बरो सोद वावर करूंक पयशे खर्चूंक आमची अंतस्करणां जागय. भोव बंगाळ माये, आमी सगट एक भोव व्हड फामिलीची वांगडी म्हूण वळखून आमकां एकठांय करतात ते संबंद उखलून दवरूंक आमकां आदार दी. हे वरवीं बरेपणान आनी एकचारान आमी गरजेवंतांची आनी गरिबांची परिस्थिती सुदारूंक आदार दिवंक पावतल्या आमकां भावार्थान मजबूत सेवेन विरादीक आनी मागण्यांत थीर कर. मारये,
गोश्टवतल्यांचे बुजवणे तळमळतल्या तुज्या सगळ्या तुज्या भुरग्यांक वेंगोय आनी आपलो पदवेदार आग पातळून येपेस पिडेंतली आमकां निबारूंक आनी मनशां जिवीत आदले परी नव्यान चालू जावंक देवा लागीं विनंती कर. आमचे यात्रेंत तारुणाची आनी बोरव्याशीची खुणां कशी तूं परजोळटाय तर आमी तुका शरणां येता हे खोनवाळे मोगाळ आनी दुलोबांक वर मारये. आमेन. आमचे बापा तूं सगळ्यार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेक पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कुपेंद्र लई सर्वेस पोच ठाय आसा वस्त्रामध्ये तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. बेग्योंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कुपेंद्र लई सर्वेस पोच ठाय आसा वस्त्रामध्ये तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. बेग्योंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कुपेंद्र लई सर्वेस पोच ठाय आसा वस्त्रामध्ये तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. बेग्योंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदा सदाकाळ आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपली चाकोरणीचे ल्हानविकायेचेर ताणें दिश्ट घाली. होय, आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिश्टो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती करतल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोळ्या. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर करतल्यांक घुस्पटायता. पदवेदारांक तो सोगरां वयली शेवटीता. इनवळख्यांक उंच उबारता. मुखेल्ल्यांक तो बरे बरे देण्यांनी भरता. वेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. अब्रामांक आनी ताचे सोस्ती खातीर सर्व काळाक आपल्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकुळीतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदा सदाकाळ आमेन. भाग्यवंत फ्रांसीस शेवेरा, आमचो दृढ विस्वास तुजे सदांच आसा म्हूण आमी कसल्याय संकश्टांक फुडो करूंक भियेना. कित्याक तुवें आमकां केन्नाच सोडूंक नाय पूण तुज्या आसऱ्या खाल सदांच आमकां राखल्याय आनी सांबाळल्याय. हालींच कोविड-19 हें पॅन्डेमीक वायरस आख्ख्या संवसाराक शिंपडलेलें आसून लोकांक ओजारांनी मारून उडयत आसा. पूण तुज्या आसण्यांक आनी मागण्यांक लागून आमकां गोंयकारांक ह्या पिडेंतली तुवें निवारली. ह्याय फुडें आमकां राखतलोय आनी सांबाळटलोय म्हूण आमकां खात्री आसा. आनी आमकांच न्हय पूण सगल्या इंडियेच्या आनी संवसाराच्या लोकांक तुज्या आसरा खाल दवरून आमकां सगल्यांक ह्या पेस्त पिडेंतली वाचयतलोय म्हूण बोरवांसो आसा. ही कृपा आनी मागणें बापाक मानता तसलें जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाखाणटा.
आमेन. San Francisco.